Psalm chapter 59 verse 9. मुजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा मुजे गोटे. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. Genesis chapter 22 verse 5. तेन्ना अब्राहमान आपल्या चाकराक सांगलें, गाडवा सांगाता तुमी हांगाच रावा, हांव आनी म्हजे पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचे तशेन फाटीं येता. Genesis chapter 22 verse 11. तेन्ना सरितपुराच्या दुतान सर्गार तावन उलो मारून म्हळें, अब्राहम, अब्राहम. ताणें जाप दिली, आबळे, हांव हांगा आसा. 22 verse 12. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें, कित्याक तुज्या एकल्याच पुता देवा भेटूंक तूं फाटीं सरलो नाय. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. दुवा प्रमाणे शुभवार्ता चॅप्टर 1 1 to 5. वेळा काळा परबे शब्द आसलो, शब्द देवा सवें आसलो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पुर्वीच तो देवा सवें आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचून चल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव चडलो आनी तो जिवीस मनशा कळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकासता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.